नमस्कार, हांव नोनू चंद्रकांत नाईक, आम आदमी पक्षाच्या प्रियोळ मतदारसंघाचो 2022चो उमेदवार आणि गोय राज्याचो जॉयंट सेक्रेटरी। आयज म्हाज्या ह्या प्राथमीक सदस्यत्वाचो आणि जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून आम आदमी पक्षाचो राजीनामो दिता। कारण इतलें सांगूंक सोदतां की आयज ज्या पद्दतीन आम आदमीचें काम गोंयांत चल्लां तें काम ती पद्दत आमकां गोंयकारांक मानना। ज्या पद्दतीन दिल्लीक साकून हांगा लोक येता आनी आमकां कन्विन्स करता, पूण लोकल्स लिडर्सां कडेन कांयच कन्विन्स करिनासतना हे सगळीं डिसिजनां ते परस्पर घेता। जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना प्रत्येकाचें ओपिनियन घेवप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा। आमकां बरें दिसलें न्ही की अरविंद बाब केजरीवाल ह्या गोंयांत कितें तरी करतलो म्हणून, पूण आयज ज्या पद्दतीन तांची जी भाशा आसा, तांचो जो एटिट्यूड आसा तो गोंयांत आमकां मान्य ना। कारण ज्या पद्दतीन आयज सगळ्या पार्टींक घेवन ह्या सत्ताधारी पक्षाक डिफीट करपाचो जो प्रयत्न आपणायल्लो त्या प्रयत्नांक तांचो खंयचो सहभाग दिसना। त्याच पद्दतीन आयज प्रियोळ मतदारसंघात म्हाज्या कार्यकर्त्यांनी सांगलां की ज्या पद्दतीन तुमचो एटिट्यूड आसा ती एटिट्यूड एकदम बरोबर ना, म्हणून ह्या पक्षाचो राजीनामो दिवन तुमच्या राजकीय कारकिर्दीक तुमी नव्या उमेदीन आनी नव्या भरारीन काम करचें अशें म्हाज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचें मत आसा। आनी कार्यकर्त्यांच्या मताक लागून, कार्यकर्त्यांच्या आदराक लागून आनी कार्यकर्त्यांच्या सुचोवण्यांक लागून आयज प्राथमीक सदस्यत्वाचो आनी तसोच आम आदमी पक्षाच्या जॉयंट सेक्रेटरी पदाचो हांव राजीनामो दिता आनी आज पासून ह्या आम आदमी पक्षाच्या बंधनांतून हांव मुक्त जाता। कारण राजकीय कारकीर्द जेन्ना म्हणटा तेन्ना जो उभरतो जो हें आसता म्हणजे लोकांचें ओपिनियन आसता त्या ओपिनियनाक मान दिवप हें आमच्या सारक्या लिडर्सांचें कर्तव्य। पूण हांव परत एकदां सांगता, ज्या पद्दतीन आमी आम आदमी पक्षाचें काम केलें तें काम म्हाज्या परीन केल्लें, पूण तरी आसतना कार्यकर्त्यांच्या आग्रहा खातीर आयज ज्या पद्दतीन तांचें काम चल्लां तें आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक मान्य ना, म्हणून ह्या सदस्यत्वाचो आनी आम आदमी पक्षाच्या जॉयंट सेक्रेटरी पदाचो हांव राजीनामो दिता। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.